क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, ह्या सांजेच्या मागण्याक हे इगर्जेंत आमी सांगता मेळ्ळ्या. देवाच्या उतरा विशांत हे सांजेर आमी सांगता नियाळ करता. आयची वचपां आमी पळयत आसतना ही दोनी वचपां आमच्या जिवितांत देवाचें उतर फळादीक जावंक आमी सोडूंक जाय म्हणून आमकां आपयतात. देवाचें उतर आमचे जिणेंत फळादीक जावंक आमी कशें सोडचें ह्या विशयांतलो हो नियाळ एके ल्हानशे काणये मुखांत्र तुमचे समोर दवरूंक हांव आशेतां. एके पिरगेचेक नवस यासाक वर्ग जावन आयिल्लो. नवस यासाक म्हणटा आसतना सहज जावन लोकां तें उरपा आसता. ह्या जागाचे शर्माव कशें जाता, ह्या जागाचे मीस कशें जाता, असली आतुराय आसता. आनी असले आतुरायेनच लोक त्या एका आयतारा ह्या नव्या पाद्रापाक आयकूंक म्हणून जमो जाल्लो. आनी पाद्रापाचें मीस तांकां इतलें रुचलें की तांकां सर्गाक आनी दोनूच घेत तशें भोगलें. आनी पाद्रापाचो शर्माव आयकून थोड्यांनी सर्ग साकलो म्हणयेत आनी भायर येवन हर एकल्याचें उलोवणें तेंच देवाक अर्गां, आमच्या पात्रोण संताक अर्गां. असलो एक यासाक पिरगस यासाक आमकां फावो जाल्ल्या. दुसऱ्या दिसा ह्या पाद्रापा विशांतली खबर हेरांकी मेळिल्ली. आनी त्या आयतारा इल्लो चडसो लोक आयिल्लो. शेजारच्या पिरगजेची थोडी त्या दिसा आयिल्ली. पाद्रापाचें मीस सुरू जालें आनी शर्मावय सुरू जालो. पूण लोकांक एका रितीन इल्लेशें घुसपड तशें जालें. कित्याक म्हळ्यार पयल्या आयतारा दिल्लो शर्मावो ह्या ह्या दुसऱ्या आयताराय दिवन आसा. थोड्या जाणांनी कान बंद केले, थोड्या जाणांनी मोबायल भायर काडले आनी थोडे जाण तांच्या चिंपांत बुडोवन गेले. थोडेशे जशे फुरफुरले, मीस जालें, लोक गेलो. तिसऱ्या आयताराक थोडे आतुरायेन राखून रावले. तिसऱ्या आयतारा हो ह्या जाग कितें करता काय? पयल्याचो शर्माव दिता की ह्या काय बदलयता. असले आतुरायेनच लोक त्या आयताराच्या दिसाक आयिल्लो. आनी त्या आयतारा हो लोक कितें पळयता, परत तस्सो शर्माव. आतां लोकांची सोंसणीकाय इल्ली सुकुल्ली. मिसा उपरांत पाद्रापाक मेळाव जाय आनी पाद्रापा लागीं विचारी जाय. कित्याक हर एक आयतारा दिल्लोसो शर्माव दितात गे म्हणून. आनी मीस जाल्लेंच लोक थोडे मुखेली प्रमुख जावन पाद्रापाक मेळून गेले आनी पाद्रापा लागीं विचारले लागले. पाद्र, 3 आयतारां आमी पळयता, दिल्लोसो शर्माव तुमी दितात, काय तयारेक वेळ मेळना गे तुमकां? या दुसरें काय तुमकां सेमिनारींत शिकयलें ना गे? आनी
पात्राक फिरगल्जाक जाप ते म्हणटा हांवें पयल्या आयतारा शर्मावन दिल्लो तुमी हर एकल्यानी तो आयकल्लो पूण हांवें घर भेटेक गेल्ल्या वेळार जायत्या लोकांक फिरगल्जेच्या मेळिल्ल्या वेळार हांवें पळयलें तांचे जिणेंत कितेंच बदलावण येवंक नातली त्या सर्व भविष्यांत तुमी कितेंच करूंक ना त्या सर्वांचो फळ म्हाका तुमचे थंय दिसूंक ना आनी त्या देखून हो फळ तुमचे थंय दिसता वरेक हो शर्माम हांवें तुमकां दिवचो म्हणून चिंतलें ही जाप आयकल्लें ते आनी कितें जाप दिनासतना थंयतावन ते फाटीं गेले मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आयचे देवाचें उतर आमकां इतलेंच म्हणटा आमी देवाचें उतर आयकल्यार पावना आमी देवाचें उतर आयकून त्या उतरा वयर कितेंच करिनासतना रावल्यार पावना बदलाक त्या उतरांक आमच्या जिणेंत फळ दिवचो आमकां आनी जण एकल्याक हर एकल्याक दिसोंक जाय तर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो हें देवाचें उतर आमच्या जिणेंत फळादीक जावच्याक आमी कशें सोडचें हें समज आमी आमकां विचारलें जाल्यार आयचे सुवातेंत जेजू ओंप्याचे ओपारी मुखांतर आमकां जाप दिता जर जेजूची जाप आमी घेवन त्या प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जियोंक फुडें सरता जाल्यार आमचे जिणेंत देवाचें उतर फळादीक जावचें आमकां दिसून येता आनी दिसून येयच आतां ही ओपार समजूंक आमी प्रयत्न करया जेजूचो संदेश आमकां समजचे जाल्यार जेजून दिवची ओपार आमकां समजूंक जाय ओपारी आमकां समजचे जाल्यार ओपारींनी थोड्यो असहज संगत्यो आसतात थोड्यो घुमट्यो आसतात थोडे ट्विस्ट आसतात आनी हे ट्विस्ट ह्यो घुमट्यो हे असहज संगती आमकां कळीत जावंक जाय आमी पयल्या शतमानांत फाटीं वचूंक जाय आनी आमकांच आमी विचारूंक जाय ही ओपार आयकत आसतना पयल्या शतमानाच्या जुदेवांची प्रतिक्रिया कितें जावन आसली जावं पुरो तांणी हे ओपारींत सोदून काडिल्ल्यो त्यो घुमट्यो ते ट्विस्ट खंयचे जावं पुरो वय मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो हे ओपारींत थोड्यो घुमट्यो थोडे ट्विस्ट आमकां पळोवंक मेळटात खंयचे ते ट्विस्ट या खंयच्यो त्यो घुमट्यो कसले असहजपण आमकां पळोवंक मेळटा पयल्यान पयलें आमी पळयता थंयसर आसा एक ओंपी आनी हो ओंपी कितें करता बी सगळ्यांनी पडाशें करता मेरेर पडटा चड माती घातलेले कळपी सुवातेर ते पडटा काट्या झाडांमध्ये ते पडटा ओंपतेल्याक कळीत आसलें जर ते बी वाटेर पडटा जाल्यार ते फळादीक जायना सुकणी वत वेतात पांयांतळा ते पडटा वाहनां गाडी येता आसतना ते नासावन वेता तरी आमी पळयता हो ओंपी हे बी हेणे तेणे पडाशें करता हे बी मोलादीक मोल घेवन ताणें घेतलें
ताचे जावन फळ मेळच्या खातीर ताणें घेतलें पूण आतां कसले वेपार वा पळया एके रितीन आमी म्हणचें जाल्यार हो ओंपी वेपार वेचो ओंपी वय मुखार भावांनो आनी भयणींनो ओंपता आसतना तो बी हर एक कडेन पडाशें करता आनी त्या तितून ह्या ओंपयेक ह्या ओंपतेल्याक तो कितें करता तें ताकाच कळीत ना एके रितीन आमी म्हणयेत मुखार भावांनो आनी भयणींनो हे पृथ्वेर असलो भिरांकूळ ओंपी आसूंक साध्य ना आनी अशें पयल्या शतमानाच्या त्या जुदेवांनी ही ओपर आयकल्ल्या वेळार विस्मीत जावन विसारलें जावन पुरो वो तकलेन दिल्लोसो अस्कत आसलो ओंपी कोण आनी हे ओपरीक आनी देवाच्या राजाक कसलो संबंध कसली सैरीक हे सवाल खंडीत जावन ताणी विसारलें जावन पुरो पूण अखेरीक आमी पळयता बी बरे सुवातेर पडटा आनी थंयसर एक गुंडी आसा ती कितें म्हळ्यार ते बरे सुवातेर माती आसलेले सुवातेर पडलेले बी कितलें फळ दिता 30 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी आनी 100 वांट्यांनी सुरविल्ल्या शतमानांत गेल्यार बायबलाचे तज्ञ म्हणटात बरें फळ म्हळ्यार 7.5 वांटे फळ मेळचें मेळ 7.5 वांटे तें बारी बरें फळ आनी हांगासर जेजू कितें म्हणटा की म्हळ्यार 60 आनी 100 वांट्या वरेक तो वेता आनी हांगासर आमी पळयता मुखार भावांनो आनी भयणींनो कितें म्हळ्यार हांगासर एका रितीचें असर्य जाता असर्या बरीत फळ हांगासर मेळटा म्हणून संदेश जेजू हांगा दिता वय मुखार भावांनो आनी भयणींनो विस्मीत पावचे बरें बेडें मेळटा केदाळा बी बरे सुवातेक पडटा ते धाडा मुखार भावांनो आनी भयणींनो ह्या सगळ्या ओपरींत 4 रितींची सुवात आसा ह्या आमी म्हणयेत 4 रितींची प्रतिक्रिया आसा आमी पळयता हांगासर बी म्हळ्यार कितें म्हळ्यार जेजून हे ओपरी विशांत अर्थ दिल्लो आसा बी म्हळ्यार देवाच्या राजाचे उतर देवाचें उतर आनी ओंपी म्हळ्यार कोण की म्हळ्यार जेजू ओंपी म्हळ्यार जेजू जेजू एका रितीन वेपार वेचो ओंपी कित्याक म्हळ्यार तो देवाचें उतर दिता आसतना सुरात करिना बदलाक तो तें उतर उदारपणी जनरसली तो दिता वय मुखार भावांनो आनी भयणींनो हे उतर कोणाक तो दिता केवळ फळ दितेल्यांक मात्र न्हय तुजे जावन फळ मेळटा म्हणून तुका मात्र तें देवाचें उतर दिता न्हय बदलाक फळ मेळा नासलेल्यांकी हे देवाचें उतर तो दिता कोणाक जावन फळ मेळा ना म्हणून कळीत आसा तांकांय तो देवाचें उतर दिता आनी हें जावन आसा देवाचें उदारपण वय मुखार भावांनो आनी भयणींनो सगळ्यांक तें देवाचें उतर दिता प्रतिक्रिया आमी पळोवया ह्या ह्यो 4 रितींच्यो सुवातो आमी पळोवया पयली सुवात आसा मुखार भावांनो आनी भयणींनो मार्ग रस्तो वाट आनी हे बी वाटेर पडटा देवाचें उतर वाटेर पडटा म्हळ्यार अर्थ कितें वय ते देवाचें उतर आयकतात
देवाच्या उतराचो नियाळ आयकतात पूण ते देवाचें उतर तो नियाळ समजूंक ते केदीकच प्रयत्न करिनात आनी त्या देखून देवाचें उतर तांच्या जिणेंत कितेंच प्रभाव घालिना वयल्या भाग तें उतर पडटा वय ते व्यक्ती कितें करतात की म्हळ्यार तांचे काळीज तांचे दोळे तांचे कान सुवाते थंय भट्ट करतात आनी हे सुवाते थंय नाखुशी ते दाखयतात तांकां उतर मेळटा देवाचें उतर मेळटा पूण तांचे थंय हें देवाचें उतर एकी पाड भितर रिकळना तसली प्रतिक्रिया जायते फावटी देवाच्या उतरांत आमी दिवची आसा दुसऱ्यान आमी पळयता दुसरो वर्ग हांची प्रतिक्रिया कशी वयसड मातीन घातलेले सुवातेर पडलेल्या बियां भरी ते हांगासर कितें जाता देवाचें उतर ते संतोशान स्वीकार करतात देवाच्या उतरांत तांकां वरती आतुराय आसा आतुराय ते दाखयतात रितीरेक ते वेतात शर्माव ते आयकतात आनी निजायकी तांचे जिणेंत बदलावण ते हाडटात तांचे जिणेंत परिवर्तन जाता तांचे जिणेंत नवें जावन येता आदले जिणेक ते पाठ करतात पातकी जिणेंत ते पश्चाताप पावतात तांचे जिवीत सोम्या देवाक ताच्या उतराक ते समर्पितात पूण सुवाते खातीर कश्ट येता आसतना ते कितें करतात की म्हळ्यार त्या देवाच्या उतराक हांव ते देवाचें उतर जियोवच्या हांव ते फाटीं सरतात सुवाते खातीर येवचे कश्ट म्हळ्यार कितें जावं पुरो एकलो रेतीरेक येता ह्या शर्मा आयकतात आनी चिंतता हांव फाल्यां जावन सोरो म्हणलो पियेना आपडना आनी कितें जाता दुसऱ्या तिसऱ्या दिसा जावन ताचे फ्रेंड्स ताका म्हणटात तूं कळ्ळें सायबा तुवें आमच्या संगात येवचें ना तुका आमी खंय आनी आपोवन उरयना तुमकां म्हटल्यार सांता बरी एक दोन रेतीर करून सांग चलाय निजायकी ताचें तें परिवर्तन आयिल्लें पूण हांगासर कितें जाता की म्हळ्यार ताच्या इश्टांनी ताका इल्लेशे पयस दवरूंक सुरू केलें इल्ल्यो मस्किऱ्यो करूंक सुरू केल्यो आनी ताणें कितें केलें सुवाते खातीर ताचे इश्ट पयस जाता आसतना परत ताणें त्या इश्टा खातीर पियोवंक सुरू केलें पियोवंक सुरू केलें जावं पुरो कोणी एकलो दखलबाजी करता नाका जाल्लो वावर करता आनी तो वाव सोडटा बरी जिणेची येता आनी उपरांत कितें जाता की म्हळ्यार त्या वावराक लागून ताका इल्लोसो आदाय येवन आसलो आतां तो आदाय रावलो पयशांची अडचण आयिल्ली कर्ज येवंक सुरू जालें हे कर्ज कोणाक जाय सायबा म्हाका नाका आनी त्या देखून हांव म्हज्या पयल्याच्या जिणेक येता पण ह्या मोगाळ भावनांनी भिन्न देवाच्या उतरांत ताचे जिणेंत परिवर्तन आयिल्लें पूण सुवाते खातीर कश्ट येता आसतना नश्ट जाता आसतना ताचे व्यक्ती ताच्यातून पयस वेता आसतना तो कितें करता सुवातेची जिणी सोडटा आनी आदल्या जिणेक तो फाटीं येता वैमगड भावानो आनी भयणीनो ऑपरेच्या उतरांनी आमी सांगचें जाल्यार सुरवेर तो पालयता पूण खऱ्यान वताची दाव चड जाता आसतना तो मरता ताचे पाळां ताणें रोपोवंक सोडूंक ना देखून तो मरता
वैमकार भावांनो आनी भयणींनो, तिसरो वर्ग आसा हो. तिसऱ्या वर्गांत माती बरी आसा, माती बरी आसा, पूण समजसो कितें म्हळ्यार बोवारे कितें आसात, कांटे आनी झाडां आसात. हांगासर हे सुवातें सगळी सुवात आमी वाचली जाल्यार ओपार आमी वाचली जाल्यार कांट्यांचो अर्थ जेजू आमकां स्पश्टपणे सांगता. कांटे म्हळ्यार कितें? हे आत्मीक कांटे. हे कांटे म्हळ्यार संवसाराची राठावड आनी धनाची ग्रेसकायेची भूल. हांगासर दुसऱ्या पदका विशयांत जेजू हे ओपारींत उल्लेख करिना, बदलाक दोनूच संगत्यो तो उल्लेख करता. ती कितें म्हळ्यार संवसाराची राठावड आनी धनाची भूल. आमच्या मदें आमकां हे आत्मीक कांटे जायते फावटी चिरडितात. थोड्यांक घरचे सकत, कामाचे सकत, आपल्याच राठावडींची कंत, ही कंत इतली की मागण्या सयत थोड्यांक वेळ ना. उपास गिपास म्हळ्यार तांचे जिणेंत तांणी केल्लेंच ना. आयताराचें इतलें काम गे, कांय वेळ मेळ्ळ्यार मिसाक वचचें, न्ही जाल्यार ऑनलायन एक ब्लूटूथ कानाक धरून मीस आयकुंचें आनी मीस आयकलां म्हणचें, तितलेंच. त्या देखून म्हाका भावांनो आनी भयणींनो, दिसपट्टे जिणेंत आमी पळयता हे कांटे तांकां इतले दामून दवरतात की तांच्या जिणेंत सेवाय ना, दान धर्मी ना, मागणेय ना, उपास ना, कितेंच ना. आमी पळयता कांट्या झाडां भितर आसलेले झाड जीव आसा न्ही गे, जीव आसा, पूण तें फळ दिता गे, फळ दिवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार बोवारी आसलेले कांटे ते फळ दिवंक ताका सोडिना. तशेंच म्हाका भावांनो आनी भयणींनो, देवाचें उतर जायते फावटी आमच्या ह्या धनाच्या भुले वरवीं आनी आमच्या राठावडे वरवीं आमी जीव आसा पळय, आमी क्रिस्तांवां जीव आसा, आमचें नांव रेजिस्ट्रेंत आसा, आनवल बुकांत आसा, आमचें नांव आसा, पूण जीव आसा पळय, जिवांत आसा आमी, पूण फळ ना, जिणेंत कितेंच फळ ना. आमी पळयता म्हाका भावांनो आनी भयणींनो, जेजून सांगलेलें आसा, खत हुस्को धरिनाका, फाल्यांची कंत फाल्यांक सोडा, पयलें देवाचें राज तुमी सोदात. आनी ताणें सांगलेलें आसा, खंयसर तुजें दिव्य आसा थंयसर तुजें काळीजी आसा. पळय म्हाका भावांनो आनी भयणींनो, आमची दर दिव्यांत तें आसची आशा, आमचें तें पडलें उतर फळावीत करता, तें आमी समजूंक जाय, तें आमी मतींत कसोवंक जाय. आनी अखेरीक आमी पळयता म्हाका भावांनो आनी भयणींनो, बरी माती. बरी माती म्हळ्यार कितें? ही प्रतिक्रिया खंयच्या रितीची? आमी पळयता बरी माती म्हळ्यार व्याख्यानी जेजू आमकां हे ओपारींत दिता. बरी माती म्हळ्यार देवाचें उतर कोण आयकतात आनी समजतात. आयकल्यार मात्र पावना, देवाचें उतर आमी समजोवंक जाय. देवाचें उतर समजोवचें तितलें सलिसायेचें न्हय, सलिसायेचें न्हय. त्या देखून आयकल्लें देवाचें उतर समजोवंक प्रयत्न करतात, ती निजायकी बरी माती जाता. त्या देखून देवाच्या उतरांचे समजणेंत आमी वाडोवंक जाय. बरी माती म्हाका भावांनो आनी भयणींनो, पाळां रोंपतात. वय पाळां रोंपतात केवळ आमकां जीव दिवंक न्हय, आमी जिवन ती उरता सांगता आमच्या जिवितांत आमी फळांय दिता. आनी हें गरजेचें. फळां दिवचें आमच्या क्रिस्ती जिणेंत अदीक गरजेचें. फळ नासल्यार, फळां दिनासल्यार आमचें क्रिस्ती जिवीत व्यर्थ जाता. वय म्हाका भावांनो आनी भयणींनो, आमकां जायतीं फळां दिवंक
यतेच फळां देव 100 वाट्यावरेक फळां देवक आमकां देवान आपयलेले आसा आनी ह्या खातीर ताचें उतर आमकां ताणें दिल्लेलें आसा वय म्हाका भावान आनी भयणीनो फळां म्हळ्यार कितें वय देवाच्या राजाची कृपा हे कृपे वरवीं आमी कितें करता म्हळ्यार आमी मात्र न्ही नवे जाता बरे मनशां जाता आमचे ते मात्र न्ही आमी परिवर्तन हाडटा बदलाक भेल्यातय आमी परिवर्तन हाडटा ती कृपा जी कृपा कितें म्हळ्यार आमी मात्र न्ही जेजूचे शिष्य जाता बदलाक त्या की जेजूचे शिष्य करच्यांत आमचो भात आमी खेळटा आमचे वरवीं सोम्यांच्या शिसांचो संको वाडटा हे फळ आमी दिवंक आसा वय मुखार भावान आनी भयणीनो हेरांक जेजूचो शिस करता आसतना आमच्या मुखार हेरांक जेजूची बरी खबर सुवार्ता आमी परगटता आनी अशें जाता आसतना आमी कितें जाता बरी माती जाता आनी आमी एक फळ दिवच्याक बरो जागो जाता आमच्या संत भक्तांची जिणी आमी पळोवया जावं सांत इग्नेशियस लोयोला सांत डॉमिनिक सांत बेनेडिक्ट हे सगळे विविध मेळाचे सांते आमी पळयता बेनेडिक्टाचे ते शिष्य ताचे फाटलावदार ताच्या मेळांत जेजूचे फाटलावदार अजून 1500 वर्सां उपरांती आसात वय म्हाका भावान आनी भयणीनो एके व्यक्तीन केवल एके व्यक्तीन देवाचें उतर काळजांत रोंपोवंक सोडलेलो फळ कितलो गे पळया जावं तुमचो पात्रोनूच पियूस धावो देवाचें उतर ताच्या जिणेंत फळां रोंपोवंक ताणें सोडलें बरी माती तो जालो आनी ताचे मुखार पवित्र सभेक मेळिल्लो फळ पळया तो फळ 60 वाट्यांनी आसा 70 वाट्यांनी आसा आनी आमी म्हणयेक 100 वाट्यांनी तो फळ आसा मदर तेरेसाक पळया देवाचें उदर तिच्या काळजांत तिणें रोंपोवंक सोडलें बरी माती ती जाली आनी तिचे मुखार सगळ्या संवसाराक मेळिल्लो तो फळ पळया केवल एकल्यान वखद भवन आनी भयणीनो ते देवाचें उतर आपणान तें घेतल्यार देवाचें उतर फळ दिवचें नसलें एक बरी माती तो जाल्यार बरी सुवात आपणान ताणें केल्यार त्या एकल्या वरवीं 100 वाट्यावरेक फळ मेळटा म्हणून तो संदेश हांगासर दिता मुखार भवन आनी भयणीनो आखेरच्या फुडें आमी आमकांच विचारूंक जाय हांव खंयच्या रितीचो जागो हांव खंयच्या रितीची सुवात आमकां एक थाळणी येवंक पुरो ती कितें म्हळ्यार सगळ्यां सांगूंक पुरो हांव बरी माती म्हणून हांव बरी माती हांव फळ दिवंक आसा म्हणून पूण एक गजाल म्हाका बाबानो आनी भयणीनो आमच्या सालते जिणेंत विविध वेळार आमी विविध जागे जाता विविध सुवात आमी जाता आनी त्या देखून हर एक फावटी एक गरज आसा आमच्या जिविताची आमी भेट करची आनी आमी कसली सुवात जावं आसावंगी म्हणून आमी पळोवचें ती गरज आसा जर आमी फळ दिवंक सकत आसलेली सुवात जावंक उरल्या जाल्यार ज्यो कितें अडखळ्यो आसा त्यो काडून आमी बरी माती जावंक आसा आनी तो व्हड मोखाळ बाबांनो आनी भयणींनो आमचें जिवीत फळादीक जाता देवाचें उतर आमकां मेळिल्लें तें 60 30 60 आनी 100 वाट्यांनी फळ दिवंक शकता तर म्हाका बाबांनो आनी भयणींनो आमचें सामकें जिवीत देवाच्या उतराक आमी उक्तें दवरया आमचें जिवीत बरें माती करया आनी तें असर्या करचें तसलें फळ आमच्या जिणेंत आमी दिवया तस देव जाणें आमचें तें उदार मोपान ताचें बी ताचें उदर ओंपलां तस आमकां आदार दिवं
तोच आमकां आशिर्वाद दिवं, तोच ताची कृपा उदरमापान आमकां फावो करूं.